मांद्र्या पक्ष पावण्यार बीजेपी आड काँग्रेस टक्कर चलताली. तातूंत आतां मगोन अपक्ष जीत आरोलकाराक तेंको दिवन खऱ्या अर्थान तिरंगी लढत केली. आमी सपोर्ट केला जीत आरोलकाराक. जीत आरोलकार हो आमचो भुरगो, आज हांव डिक्लेअर करता हांगा. जीत आरोलकार हो मगो पक्षाचो भुरगो, ताका आमी उबो केला थंय अपक्ष म्हणून आनी तो निवडून हाडटा आमी, आनी तुमच्या फोर्सान निवडून हाडटा, मतदारांच्या, ह्या पक्षांच्या किंवा इतर यांचे न्हय. विजय आनी पार्सेकाराचो वाद सगळ्यांक खबर. असल्यो गजाली काँग्रेसीत चलताल्यो, आतां बीजेपींतूय आयल्यात. बीजेपीचेर खंय उमेदवार आयात करपाची परिस्थिती आयल्या. 4 लाख कार्यकर्ते आशिल्ले पक्षांत गोंयांत उमेदवार आयात करप म्हणजे तुमी कितले फोट उलयता लोकां कडेन आनी कित्याक म्हणून? दोनूय लोकसभेचे सीट वडोवन बीजेपी गोंया भायरी करता म्हूण सुदिनाची गर्जना. हांव चॅलेंज करता, 2024 नंतर तुमी एक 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 सीट गमायत वतले आनी एक दीस गोंयाची सीमा पार करून भायर वतले. ह्या लोकसभेच्या हाका जेन्ना तांकां कळटलें की आमचे दोनूय उमेदवार पडले तेन्ना तांचे दोळे उगडपाक लागतले. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.